बरो दीस सगळ्यांक. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. आज जेन्ना आमी प्लांट्स सॅपलिंग्स डिस्ट्रिब्युशनाचे एक दीस दवरला, म्हाका दिसता सगळ्यांक तुमकां येवकार. आनीक झाडां आमगे अवधूत बाबान सांगले ते प्रमाणे व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी युजफूल इन डे टू डे लायफ. आनीक झाडांचो मत म्हाका दिसता जेन्ना कोवीड जाल्लें तेन्ना सगळ्यांचें चड झाडांचो मत कितें म्हणटें हें लोकांक कळ्ळें. जायतो लोक परतून शेतांनी आपणाले भात वो झाड लावपाक परतून कमेस केलें, ओन वेजिटेबल लायताले जेन्ना कोवीड जालो तेन्ना. आनी इम्पॉर्टन्स ऑफ झाडां तेन्ना सारकें कोण येयलें, बिकॉज ऑक्सिजना लागून लोक मेलो हॉस्पिटलांत. आनी आमी झाडां हो खावपाक फर्निचर करपाकूय न्हू, झाडां व्हेरी इम्पॉर्टंट आमकां ऑक्सिजन दिता. आनीक हें आमगेले जाणटेल्यांनी आमगे पुर्वजान आज इतलीं झाडां रानां जेन्ना दिसती पडय तेम केलो म्हूण आज आमी सुसेगाद आहाय. म्हाका दिसता आज झाडां समज 5 झाड लायले जाल्यार आमी 100 झाडां कातताय. हें उलटा जावपा जाल्लें. आज जागो जायता बॅरन लँड आहा जायते. आनीक जेन्ना झाडां नाय कातताय म्हाका दिसता गोंयकारपण सांबाळपाक जायता दासागांव कितें जालें तें खबर आहा तुमकां. थिंगा चोवपान हांव फर्स्ट टायम पावलो थिंगा. 1 लाख 1 स्क्वेअर मिटर जमीन 1,20,000 निघताय. आनी कोण गोंयकार कोण ना, सगळो बायलो झाडां बिडां मान काबार केले. बट साऊथ गोवा आमी आज पासून राखून दवरलां. आमगेली रानां आमगेली शेतां साऊथ गोवा आमी आजून बरे भशेन दवरल्या आनी अशी वचची अशी आमगे अपेक्षा आहा. आनी हांव समजता आज ही झाडां आमी जे कसलीं फ्रूट बेरिंग ही झाडां आहाय ती झाडां वतले आनी लायतले आनी तेजो बरो पैदाद कोता म्हूण बिस्ती आज वयली आनी वन थिंग सायडीन उडयली आनी तशी दवरली हें जावपा जायना. सरकार हें झाड दिता आमकां, पयलीं आसून दिता आनी आतांय दिता. बट झाडांचो बरो करून लावन उपेग बरो जावपा जाय. आज समज एक मानकुराद तूं हाडटा जाल्यार म्हाका सदां स्टार्टींग 3,000 बीन डझन आसता. मागीर म्हणटा 1,000 वा 1,500 मागीर कडेन 800,000 जाता आसलो. बट आज आमकां मानकुरादाचीं झाडां लाची आपणागे झाड आनी हें आमगे घरांत जाता तें आंबो इट इज तेका पेस्टिसायड केमिकल आसना. हांव जाणा मडगांव मेळटाय ते जायते पेस्टिसायड फ्रूट मेळटाय ते सगळें तेजे पेस्टिसायड आसता. बट आमगे लोक वो जो ग्रामीण भागान लोक आहा तो हेल्दी आहा. कित्याक तेमी जे खाता हेची पिकावळ आहा ती बरी आसता. आमी जे कोण भायल्यान रावताय सिटी रावताय बीन जायत जाण तांकां जायतीं दुयेंस जाताय. आज कॅन्सर म्हणटा भरपूर वाडवला. एक कारण की हेंचे फळांचेर हेंचे पेस्टिसायड उजार कोताय ती. सो म्हाका दिसता ही झाडां ओन आमी सगळ्या लायची. आनीक आमगेलो एनवायरमेंट आमगेले एनवायरमेंट राखपाक गरज आहा.